नमस्कार. हांव एडवोकेट शैलेश गांव, सोशल वर्कर. आयज सांकवाळे आसा. सांकवाळे आमचो गोंयचो एक सोबीत गांव. आजूबाजूक तुम्ही पळयतले सगळी ग्रीनरी आसा. आणि हालींच एक व्हडलो वादग्रस्त अशें एक वक्तव्य म्हणजे भुतानी प्रोजेक्टाचेर आयज काही गजाली चालू आसा. आनी एक 2-4 दीस पयले इवन फादर बॉलमॅक्स परेरा हाणें सुद्धा एक आव्हान केल्लें की सगळ्या गोंयकारांनी येवचें. आयज हांव हांगा पर्सनली आयिल्लो आसा दाखोवपाक की हांव असल्या प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट आसा. ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक हांवूय सदांच तयार आसतलो. पण आयज एक गजाल म्हाका उलोवन दिसता. आमी सामान्य लोक ह्या गोंयान आमी जन्म घेतला. आमी हांगा व्हडले जाल्या. आमी बरे दीस, वायट दीस, खुशेचे दीस, आमची स्कॉल, कॉलेज सगळें ह्या गोंयान पळयलां. जेन्ना ल्हानांतल्यान व्हडपण आमी ह्या गोंयान पळयता तेन्ना हें गोंय नश्ट जाता तें आमी कशें पळयतले. कायंडली नोट माय वर्ड्स. आमी कशें पळयतले की हें गोंयान नश्ट आमच्या दोळ्यांनी आमी कशें पळयतले. हेज्या खातीर आयज फादर बॉलमॅक्स परेरा हेज्या उलोवक हांवूय येयलेलो आसा, म्हजो सपोर्ट हांगा दाखोवपाक. कारण असले नाका ते प्रोजेक्ट्स नाका. आमकां ही हिलां, ही जंगलां जायी. आयज जे तुम्ही पळयता इतकी गरमी जाता, इतको पावस पडटा, कित्या खातीर? बिकॉज ऑफ सच कायंड ऑफ डिस्ट्रॉयल. हेज्या खातीर हें सगळें जाता. आमकां दिसता आमच्या भुरग्यांचो फुडार बरो जावंक जाय आनी आमचे गोंयान जर अस्तित्व दवरतलो तर ह्या भायल्या लोकांचे प्रोजेक्ट बंद जावपाक जाय. आनी हे जर आयज आमी करपाक अपयशी ठरले तर केन्नाच आमी स्वताक गोंयकार अशें म्हणुपाक सुद्धा पावचे ना. असले लायकीचे आमकां हे काही पॉलिटिशियन दवरचेय बी ना. म्हाजे एक ठाम व्यक्त आसा सगळ्या गोंयकारां कडेन. ह्या प्रोजेक्टाक, असल्या सगळ्या प्रोजेक्टाक आमी विरोध करपाक जाय. आमी हेंचे अगेन्स्ट वचपाक जाय आनी जे मर्जी आमी करूंक शकता तितके असले आडोवपा खातीर आमकां करपाक जाय. आयज आनी एक उलो मारता. म्हाका उगडास येता जेन्ना 2022 इलेक्शन जालें, 2022 जेन्ना हांगा इलेक्शन जालें, ह्या वाठारांतलो आमदार तेका हांवें जेन्ना इलेक्ट जावन मोटरसायकलीचेर बायकीर हेल्मेट घालून सेक्रेटरीयेंत गेल्लो पळयलो. त्याच बरोबर अजून एक आमदार बुलेटीचेर फाटल्यान बसून गेल्लो पळयलो. हे लोक गोंयाकारां खातीर आसलेले. तर आयज हे लोक वगी कित्याक आसा? एक जर आमदार सोडलो, म्हाका दिसता कोलवा वेन्झी विएगस, तो जर सोडलो तर असल्या प्रकरणाचेर कोणूच उलोवपाक आयज कित्याक तयार ना. आयज आमचे यूथ खंय आसा? आमच्या प्रत्येक पार्टीक, बीजेपी आसतली, काँग्रेस आसतली, आम आदमी पार्टी आसतली, आरजी आसतली, गोवा फॉरवर्ड आसतली, एमजी आसतली, सगळ्या पार्टींक यूथ म्हणून आसता. यूथ प्रेसिडेंट्स आसता, यूथ आसता. आयज हे यूथ असल्या प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट कित्याक भायर सराना? हांगा येवन फक्त उलोवपाचे न्हू, तर हांव हात जोडून सगळ्या युथांकडे मागता. हे गोंय फाल्यां तुमी सांबाळपाक जाय. आणि हे जर गोंय तुमकां सांबाळपाचें आसा तर आयज तुमकां वांगडा फॉरवर्ड येवचे पडटले, एकत्र येवचे पडटले. आणि हो लढो जो आसा पळय, हो रात दीस चालू दवरचो पडटलो. तेन्ना खंय तरी आमी म्हणूंक शकतले आमी हे गोंयकार म्हणून, हे गोंय आमचें म्हणून. आयज पळयता यूथ खंय दिसती पडना. यूथ प्रेसिडेंट्स आसा, हेंचे स्टेटमेंट खंय येयना. कितें करता तुमी? कोणाची वाट पळयता? हे अख्खे गोंयाक काबार जावपाची वाट पळयता? प्लीज. दोतोर, एक क्वेश्चन आहा म्हाजो. तुमी आदोगादी सोडल्या गाय आदोगादी सोडून एक्टिविजमाक जॉइन जाल्या गाय आदोगादीचो बरो उपयोग जावचो म्हणून तुमी एक्टिविजमाक फुडें सरल्या? कित्याक वारंवार आमी पळयता की असले एक्टिविजमाक तुमी भाग घेत आसा. जेन्ना आमी निवडून मनीस हाडटा पळय, हे गोंया सांबाळपाक, कित्याक आमकां आमच्या बायल भुरग्यांचे पोट पोवचें पडटा.
आमकां आमचें काम पळोवचें पडटा म्हणून आमी ह्या लोकांक हाडटा हे सांबाळटले म्हणून. पण हे लोक निवडून येयल्या उपरांत करता कितें, जेन्ना ह्यो गजाली आमच्या फुड्यान आयल्यो न्ही तर मागीर अशे रस्त्यार देंवचें पडटा. परत एकदां क्लियर करता, हांव कॉर्पोरेटान आसा, म्हजे खुबशीं कामां चालू आसा, म्हाका कोर्टान वचपाची गरज ना आनी हांव वचाय बी ना कितकी तरी वर्सांनी. बट गोंयाकारां खातीर आनी गोंयाकारां खातीर सोड, हांव म्हाज्या स्वताच्या बायल भुरग्यां खातीर म्हाका रस्त्यार येवचोच पडटलो. आयज कित्याक उलो मारता हांव, म्हाज्या बरोबर तुमच्या सगळ्यांची बायल भुरगीं आसा न्ही, आसा काय ना, तुमकां त्या भुरग्यांचो विचार करचो पडटलो. आयज तुमी म्हणटले म्हाका कित्याक पडला, पूण तुमच्या भुरग्यांचें कितें, फाल्यां तुमच्या भुरग्यांचें अस्तित्व खंय आसतलें ते केन्ना म्हणूंक शकतले हो गोंया म्हाजो म्हणून. आयज तुमी पळयता सब रजिस्ट्रारांतल्यान सेलडीडी गायब जाता, सेलडीडी गायब जाता, ब्रेकिंग न्यूज जाता, बरी बरी न्यूज चॅनल ब्रेकिंग न्यूज दिता. इतकें कळना ते सेलडीडी गायब जावच्या पयलीं ते अपलोड जाता म्हणून, अपलोड जावन तेज्या उपरांत तांकां अपॉइंटमेंट गावता, तेज्या उपरांत खंय तरी 15 दिसां उपरांत त्यो सायन जाता. वॉट इज अ न्यू इन दॅट? अपलोड करतना तुमचे डॉक्युमेंट सारखे आसना पळय. असलें हे वारंवार घडत रावतलें आनी हे जेन्ना इस्पाच्या भायर घडटा पळय तेन्ना आमच्या सारक्या लोकांक भायर सरचें पडटा. आयज फादर बॉलमॅक्स मीस दिता, तो मीस दिवचे सोडून हांगा येता, कोणा खातीर येता? आयज प्रश्न एक उपस्थित येता, कोणा खातीर येता? म्हाका खंय तरी तेजे बरोबर दिसलें म्हणून आयज हांव येयलो. येस, फादरान जे उलयलें, बॉलमॅक्स परेरान जे उलयलें ते बरोबर आसा म्हणून आयज हांगा उबो रावलो. येस, इवन हांव तुमच्या बरोबर आसा, म्हजें प्रोफेशन कितें आसूं पूण हांव तुमच्या बरोबर आसा. सो तांकांय बीन तुमचे मार्गदर्शन आणि तुमचे गायडन्स हे तुम्ही दिवपाक रेडी आहात तांकां? पळय, जेन्ना लोक एकत्र येतले पळय, जेन्ना लोक एकत्र येतले, जनसंख्या, तेन्ना कोणाक कोणाच्या गायडन्साची गरज पडची ना. आनी म्हाका दिसता फादर इज एब्सोल्युटली करेक्ट ऑन हीज स्टेटमेंट. हांव आयकतालो तेणी जो स्टेटमेंट दिला पळय तो हांव आयकतालो. जेन्ना तो स्टडी केलो पळय तेन्ना म्हाका खंय तरी दिसलें येस, म्हज्या सारक्या सगळ्या लोकांनी येवचें पडटलें. आनी स्पेशली युथांनी. तुमकां दिसना सगळे पार्टीक युथ आसा, युथ प्रेसिडेंट आसा काय ना? ते युथ खंय आसा? आयज तो युथ खंय दिसती पडना. आमची जाली मरे वर्सां, युथांनी गोंय सांबाळपाक जाय. ते अजून एक्टिविस्टांच्या कुस्तार रावल्या युथ. थोडो तरी जर तुमकां स्वाभिमान आसा गोंयकारांचो, थोडो तरी तुमकां ह्या गोंयाचो मोग आसा न्ही, तर हे युथ म्हाका ह्या स्पॉटार दिसलेले जाय. सो आयज हांव अपीलू करता आनी हांव सगळ्यांक चॅलेंजूय करता. जर हे युथ भायर सरले न्ही, युथ जर भायर सरले तर आमकां परत हांगा येवपाची गरज पडची ना आनी असले प्रोजेक्ट हांगा हाडून. कॉन्फरन्सांक विश्वजितान म्हटले की ज्यो प्रॉपर्टी आमच्या गोंयच्यो आसा त्यो खंय गोंयकारूच विकता खंय या बिल्डर लॉबीक खंय, हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? एक तर बरोबर आसा न्हू, गोंयकारूच विकता, हांव तेजेर काय उलयना. लेन देन जे आहा ते आसा, पूण तूं मिनिस्टर तुका परमिशनां पोवन दिवपाक जाय न्ही. गोंयकारांनी क्लियर, हांव ना म्हणना, हांव कोणाक सोडी बी ना. जो स्टेटमेंट हा बरोबर आसा, गोंयकारूच विकता भायल्या लोकांक, पूण ती परमिशनां डेव्हलपमेंटाची कोणी दिली? आयज आमी पळयता हे असले जे प्रोजेक्ट आसा पळय, हे आयज आनी दिसता की तूं कितें चित्ता ते बरोबर आसा आनी ते फ्युचरान घडचें, तर ह्या लोकांक आयज तुका सपोर्ट करचो पडटलो. एक गजाल याद दवरपाक जाय, कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरतीत काम आसना. आयज आमचो विश्वजीत मराठा समाजाचो लिडर, म्हाका अभिमान आसा मराठा समाजाचो, पण त्याच बरोबर जे शिवाजीची तत्वां आसलेली पळय ते ह्या मराठा लोकां भितर दिसपाक जाय. तेन्ना हे सगळे लोक तुमच्याकडे येतले. दाखय आपुणू ह्या गोंयचो पूत म्हणून. तर जो आता भुटानी प्रोजेक्ट खंय तरी तिंकां न्याय मेळपाक जाय. ऑफकोर्स न्याय मेळपाक जाय. हांव नोकळो, म्हणजे म्हाका खबर ना, आतां तुवें सांगल्या उपरांत कळ्ळें. जर ते आयकता न्ही हो व्हिडिओ जर ते पळयता तर ते अवश्य म्हाज्या कडेन येवंक शकता. म्हाज्या कडेन जाता तशी मदत हांव करपाक तांकां तयार आसा. आनी देर आर लॉट ऑफ थिंग्स, हिडन थिंग्स जे अजून भायर सरोंक ना ते बी भायर काडपाक मागीर तयार आहा. आणि आयकपाक येयला की हांगासर जे बाउन्सर